भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा जैतवंत कुर्साची परब आचरण करता. वय खुरीस आम्हा समेस्तांक मोगासो जावन आसा. हर एकलो मनीस ताच्या जिवनांत खुरीस खाणयूक आशेता. ताच्या गोळ्यान जावन ती खुरीस आमकां पळोवंक मेळटा. कित्याक कुर्सा वयर आमची पातयणी जावन आसा. कशें जेजून कुर्सा मारिफात जैतवंत जालो तशेंच कुर्सा मारिफात आमकां सुटका मेळटा म्हणलो तो बरोबरसो आम्हा समेस्तांक आसा मोगाचे न्हू. वय जुदेवांक एक नालिसायेचो गुर्त जावन आसलो, मोरणाचो गुर्त तो जावन आसलो. पूण आम्हा समेस्त क्रिस्तांवांक खुरीस एक जैतवंताचो फळ म्हणून आमी सांगेत. वय एका रुखाच्या फळा वरवीं फातक आनी मरण ह्या संवसाराक आयले आनी सकड संवसार सुकोन गेलो म्हणून आमी सांगेत. हर एका तरान पळोवचें जाल्यार एका पातका वरवीं संवसार सगळो विबाडून गेलो. बरें आसलें सगळें वायटांत परिवर्तन जावन गेलें. वय मोगाचेनो, आनी केदळा जेजून त्या सुकुल्ल्या रुखाडा वयर आपणाचो जीव दिवन त्या कुर्सार उमकळोन फारीकपण दिवन आमकां सोडयला. तवळ परत आमकां समेस्तांक तें जीवन ताणें दिलां जावन आसा मोगाचेनो. खुरीस आमच्या जिवितांत प्रभाव हाडयता. कित्याक त्या कुर्सा धांवन वळिल्लें तें रगत सक्रामेंताक कारण जावन आसा. 7 सक्रामेंताची कृपा त्या कुर्सा धांवन वळोवन येता आनी आमकां दैवीक सक्तेन भरता मोगाचेनो. वय त्याच जैतवंत कुर्सा वरवीं त्या कुर्सा धांवन वळिल्ल्या त्या रगता वरवीं
आज मनशा कुळाक सडवण लाभल्या. देवसाराच्या गुलामपणात जावन, पातकाच्या गुलामपणात जावन आनी ससनाच्या मरणात जावन आमकां सुटका त्याच कुर्सा मारिफात आमकां मेळ्ळा. त्या देखून कुरीस जाय जय आमा सुमेस्तांक एक जैते वतांचो संदेश. त्या देखून आमी आमचो कुरीस काड उडोवंक नजो. बगार सदांनीत आपणाचो कुरीस उखलून घेवंक आसा आनी सम्याचो पाटलाव आमी करूंक आसा. समी जेजू म्हणटा, कोण म्हजो शीस जावंक आशेता आपणाचो कुरीस उखलून घेवं दी आनी म्हज्या फाटल्यान तो येवं दी. आपणाकच इन्कार करूं दी. वय मोगाचें न्हू. कुरीस म्हळ्यार कितें? आमची खुशी वयर जावन सकल मुसर व्हडली सयत खुशी आमची जावन आसा. पूण देवाची खुशी आमच्या कुशेक आड व्हरून सांगता ती बरी न्ही. तशें आमच्या जिवनांत एक व्हडलो कुरीस जाता आनी आमकां समजनासतना आमी तो कुरीस आमी पयस काड व्हरून उडोवंक पळयता. ते पूण जेजू म्हणटा, देवाची खुशी करूंक तूं पळय. केदाळा देवाची खुशी करूंक पळयताय, तुजो कुरीस तुका सलिसायेचो जातालो, तुका सादारण असो तो म्हूण कळटलें आनी सलिसायेन तो उखलून तूं सम्याच्या फाटल्यान वचूंक शकतलोय. मोगाचें न्हू. एक काणी अशी आसा. एकली बायल मनीस सदांनीत इगर्जीक वेताली आनी इगर्जीच्या दाव्या कुशीन सांत आंतोनीची इमाज थंय आसली. सदांनीत वचून तिणें सांत आंतोनी कडेन सांगचें आसलें की म्हज्या जिवनांत कित्याक इतलो व्हडलो कुरीस तुवें दिलाय? म्हज्या जिवनांत सोसूंक जायना तितले कश्ट म्हाका कित्याक? पळय म्हज्या शेजारनी, म्हज्या आमच्या पिरगजीच्या हर एका घरांत संतोष आसा, उल्हास आसा. सगळ्यांनी तांकां कुरीस नात, म्हाका काल्याक एकल्याक मात्र इतलो व्हडलो कुरीस. अशें सदांनीत मागल्या उपरांत एक दीस सांत आंतोनी अजापांनी म्हणल्या पळय तिका दिश्टीक पडटा खंय आनी सांत आंतोनी सांगता, ओळे ह्या इगर्जीच्या मुखार थंय एक व्हडलो गोळीचो रूख आसा. त्या गोळीच्या रुखा मुळा फाल्यां सकाळीं हांव सगळ्या तुज्या फिरगसगारांचे कुरीस हाडून दवरता आनी तूं तुजो कुरीस हाडनी हे आनी तूं तुजो कुरीस सकल दवर आनी तुका कोणाचो कुरीस जाय जय तो तूं व्हंकल काणगे. वय सांगता ती स्टोरी. ती सकाळीं बेग्गे उठून धांवन धांवन आयली खंय. धांवन येतना सांत आंतोनीन सगळ्यांचे कुरीस थंय दवरल्यात. एक एकच उखलूंक लागले खंय. एक ल्हानसो कुरीस तिणें पळयलो आनी वो म्हाका जायत म्हणून तिणें उखल्लो खंय. उखलतना तो उखलूंकूच जायना, इतलो जड. तिणें म्हणलें गे ना ना म्हाका इतलो जड, इतली कठीण नाका बा म्हणलें गे आनी तो सोडलो खंय. मागीर इल्ल्या वेळान ती पळयता आनी एक पळयता इल्लोसो धाकटो आसा पूण लांब कुरीस खंय. म्हणून गे म्हाका नाका इतले कश्ट, इतल्या दिसांचे कश्ट म्हाका नाका म्हणून लागले खंय. आनी एक मोठो कुरीस आसलो. नाका बा हो एक कुरीस म्हाका नाका म्हणलें खंय. एक वांकडो तिंगडो कुरीस आसलो खंय. नाका म्हाका हें पळय नाका अशें म्हणून सगळ्यांचे कुरीस उखलून पळयले खंय. लास्ट तिणें ती सस्स कुरीस काण घेवन ती सांत आंतोनी मुखार आयली खंय. तर सांत आंतोनीन म्हळें खंय, देव सांगता आमच्या सक्तेच्यानी विपरीत सडीत तो कोणाक कश्ट दिना. त्या देखून आमकां दिल्ले कश्ट आमी सोसून वरीसय मोगाचें. जंय ते बोंत जावचें म्हळ्यार आमी त्या कुर्सा विशयंत चिंतचें. आमकां दिल्ले कश्ट आमच्या बऱ्यापणाक म्हणून आमी वळखून घेवचें. कित्याक जिविताचे कश्ट आमचे कुरीस जावन आसात. केदाळा आमी तो कुरीस आमी स्विकार करता, आमचे कश्ट आमी स्विकार करता. तेदाळा तो कुरीस वोवंक आमकां सलिसाय भोगता, इजी जाता मोगाचें. त्या देखून सोम्या थंय आमी सदांच
बरोबरसो दवरीस. केदाळ आमकां तो कुरीस उखलूंकूच जायना. पटापट आमकां एका पटापट मस्त कश्ट येवनूच आसा जाल्यार तो वळो आमच्या जिवनांत आमकां निराश कोण भोगचें आसा. पूण आमी निराश जावन नजो, कित्याक देव हर एका वेळार आमकां कुमो करता म्हणल्यार आमी उडास दवरी जाय. केदाळ आमकां कुरीस होवंक जायना, केदाळ आमची पिडा कठीण आमकां सोंसूंक जायना, तो वळ भोंव मार त्या देवाक. तो म्हणटा केदाळ तूं भोंव मारताय, हांव तुज्या लागींच आसा, तुज्या सेवेक तुका कुमो करूंक हांव सदांच तयार आसा. जर तूं म्हाका आपयशी जाल्यार हांव धांवून धांवून तुजे सरशी येता म्हणटा देव. वय मोगाच्या न्हू सर्वेस्पर देव आमकां सदांच कुमो करूंक तयार आसा. ताका आमी आपय जाय. केदाळ आमकां कठीण भोगता, आमच्या जिवनांत कश्ट म्हणून भोगता, तो वळ आमी जेजूक आपय जाय. कित्याक जेजून सोंसुल्ले कश्ट ह्या संवसारांत कोणेय मनशांनी सोंसुल्ले नात. ताणें ते कश्ट सोंसून आमकां समेस्तांक एक उदाहरण दिलां, एग्जाम्पल दिलां. कित्याक म्हळ्यार कश्टा वरवींच आमी जायते वोन जावंक शकतले. कश्टा वरवींच आमची परीक्षा जातली आनी आमी जायते वोन जावन देवाची सेवाक आनी शिस म्हणून वळखून घेतले. पळया जेजूचे आपोस्तल आनी सांत पावलूक पळया. समोरते खातीर तांणी कितले कश्ट सोंसले. खंय सर ते गेले, कोणाच्या मुखार ते रावले, पूण समोरतींत ते थीर रावल्ल्या वरवीं तांणी तांचो कुरीस उखलून घेवन जेजूचो पाटलाव केल्ल्या वरवीं आज ते जायते बोन जावन सर्गारासांत आसात. वय मोगाच्या न्हू आमकां समेस्तांक जायते बोन कुर्सा जावन इंस शिका जाय. आमच्या समेस्तांच्या जिवनांत कश्ट सहज जावन आसा. आमच्या सगळ्यांच्या जिवनांत कश्ट येतात, ल्हान भुरग्यांक समेत कश्ट आसात. पूण कोण देवाचेर पातयेता ताका ताचे कश्ट हळू जातले. कोण देवाक आपयता देव येवन ताका कुमो करतलो आनी तुजो कुरीस हळू करतलो आनी तूं ताच्या सांगाता ससणाच्या जिविताक पावतली. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता उतर तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता दैवी तुझे उतर अत्रेगनाय गाता मोगाळ तुझे सदा पाळटा दैवी तुझे उतर अत्रेगनाय गाता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता सासनाचो जीव उतर भूमोगाचे आत्मिकान वागोचे उतर सोम्या तुझे सासनाचो जीव दिवचे उतर
दैवी तुझे प्रेज द लॉर्ड. एव्हरी म्हणली बाईन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत 10व्या क्लासीन शिकून आशिल्लो आनी तो शिकपान पाटी आसलो. त्या वरवीं ताणें ताच्या एग्जामान बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आशिल्लीं. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. मात्र न्हय, ताका एक बऱ्या कॉलेजीन सीट फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7:7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जनवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें दू कामाच्या सोदण्यार आशिल्लें. ताणें कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळोवन येतलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें दू सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागून आशिल्लें हांव. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या धुवेक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनीन काम फावो जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 90:17. सर्वेस्परा, आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सफळ कर, वय आमच्या हाताचो वावर सफळ कर. आतां आमी कीर्तन 30:4 वळ 1-9 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 34:1-9. सर काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. वॉल्टर डिसोजा म्हणलो भाव बँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, आमी आमच्या घरच्या सुवातेर बोरवेल घालूंक प्लॅन केल्लें. तवळ आमी कितेंच अडकळ नासतना बोरवेल घालून बरें उदक मेळोवंक डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच कळनासतना आमी रिपीट करन आशिल्लीं हांव. आनी तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागून आशिल्लीं हांव. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात कितेंच अडकळ नासतना आमकां बोरवेल घालून बरें उदक मेळ्ळां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळसंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 94:14. सर्वेस्पर आपले परजेक सोडचो ना, आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक UK एका कंपनींत
बऱ्या कंपनीत काम मेळोवंक हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या पुता खातीर उसार नासलीं. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या पुताचो फुडार आशिर्वादीत कर देवा, म्हज्या पुताच्या फुडाराक एक वाट दाखय देवा म्हणून सोम्या जेजूक उलो मारून हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पुताक युकेंत एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. त्या खातीर धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोरेक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारी धाडलोय आम समेस्तांची सुटका करच्या खातीर. त्याच सोम्यान त्या रुखाटा वयर त्या कुर्सा वयर रगत वरवन आमची सडवण केल्या आनी आम समेस्तांक जिविताची जर उत्पन्न केल्या आनी त्याच कुर्सा मारिफात सक्रामेंताच्या रुपान आज तो आमचे संगता जियेता आनी आमकां नवी करता. देखून बापा, तुज्या योजनांत आमी संतोष पावत आसतना, तुका अर्गांनी ओगळाप दित आसतना आमा समेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आमा भुरग्यांक सदांच कश्टान जियेतना तुका उलो मारूंक आनी तुजी सेवा आमकां मेळाशी कर. तूं खंडीत जावन आमकां येवन कुमो करतलो म्हणली ती पातयणी आमचे थंय उपजाशी कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आयचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. फाल्यांच्या दिसा सप्टेंबर 15 तारखेतावन 2:45 ते 4 वरां पर्यंत एक नवी मांडवळ जॉन चॅप्टर 1 वर्स 48. जेजू नतानाएलाक जाप दिवन म्हळे, हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला ह्या ओळीचेर आमी नियाळ करतल्या. तशेंच वेनेसडेच्या सप्टेंबर 17 तारखेर विशेष 24 hours एडोरेशन आसतले. 24 वरां विशेष आराधन आसतले. तुमकां जण एकल्या भाव भयणाक सप्टेंबराच्या 17 तारखेर एक विशेष वक्त्यांचे आपणे जावन आसा. येया आणि सोम्याची दैविक सकत आणि पदवी अनुभव करूया. सप्टेंबराच्या 19, 20, 21, सप्टेंबर 19th, 20th, 21st शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्व्हेन्शन आणि हिलिंग सर्व्हिस आसतले. जागो जावन आसा डिवाइन रिट्रीट सेंटर, न्यूएम, गोवा. 2 वरां संजे 7 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश आणि टीम तसेच इतर याजक या सुवातेर हजर असतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लिश असतले. या वडा संख्यान आणि सोम्याची दैविक सकत अनुभव करूया. सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट असतले. आयतारा, सोमार, मंगळार, बुधवार ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर असतले. एक विशेष आपणे तुमका जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करून सांगा एकामेका आणि सोम्याची दैविक कृपा अनुभव करूया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th of September till the 28th of September for all the youngsters. This retreat is organized by the Konkani Service Council from the Archdiocese of Bombay. This retreat will be conducted in English at Tabor Bhavan, Raite Village, Kalyan. We invite all the youngsters to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. Father Matthew Elwingle, Director of Tabor Bhavan, also Father Dibin Alwasari, who's the Assistant Director of Tabor Bhavan, Brother Prakash D'Souza, and other renowned preachers will be there for this youth residential convention. Requesting all the youngsters to kindly be a part of this convention in large numbers. To register yourself for this retreat, you can scan the QR code on the poster or you can click the link in the description box below. Share this poster with your friends. या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन.
परतच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव शिप्पार काम करनाशिल्लो आनी थंयसर तो सीक पडलो आनी तवळ हांव मस्त भियेल्ली, कंगाल जाल्ली आनी तेन्ना हांवें कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें ना आनी हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या घोवा खातीर उसार नाशिल्ली. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता म्हणून सांगून हांव देवाक उलो मारन मागोन आशिल्ली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या घोवाची भलायकी बरी आसा आनी आतां तो वेकेशनांत गांवाक आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 10. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकळूत कर, सर्वेस्परा म्हाका पाव. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव भायल्या गांवांत वावर करनाशिल्लो आनी थंयसर हांव वावर करून सुरू केल्ल्या उपरांत म्हाका इन्क्रिमेंट जावन येतलें आनी खंयचीच गव्हर्मेंट रजा संदी खंयचीच रजा म्हाका मेळनातली आनी म्हाका गांवाक येवंकी अवकाश नातलो आनी तवळ हांव कंगाल जाल्लो. मस्त टेन्शन म्हाका जावन आशिल्लें. तेन्ना हांव भियेतलो आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं तीन देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ह्या टेन्शनांतावन म्हाका राख देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव मागोन आशिल्लो. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या कंपनींत हांवें रिजायन दिल्लें तें त्यात सेम बॉसान म्हाका रिजायन पाटी काडूंक सांगून म्हाका इन्क्रिमेंट दिला. मात्र न्ही, म्हाका सगळे रेजय म्हाका फावो केल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या त्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसां. घबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. प्रेज द लॉर्ड. रेनिटा म्हणली बहीण शिरवांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें बहीण जेनिशा ताची सेफ डिलिव्हरी जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां साम चॅप्टर 127 वर्स 3, साम चॅप्टर 113 वर्स 9, लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. हांव सदांच कळनासतना म्हज्या भयणी खातीर उसार नाशिल्लीं. तशेंच आमी सर्वां एक कुटाम जावन पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या भयणीच्या सेफ डिलिव्हरी खातीर आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या भयणीची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावन ताणें एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव सुमार तेंपातावन कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनातलें आनी तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 9 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2, साम चॅप्टर 46 वर्स 1. ही देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या फुडाराक एक वाट दाखय देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव नाशिल्लो. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आखंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार.